अक्षरशः वाटेकूच आमकां संभाजीनगर पावले आणि एकटो मुस्लिम येयलो. का जा रे हो? वारी का? अयोध्या. चलो ज्यूस पिते. तो आमकां ज्यूस पिवपाक, तो मुस्लिम मनीस ज्यूस पिवपाक आमकां सगळ्यांक और कितने आदमी है? आमकां 50 लोक सबको बुलावलो इधर. ज्यूस पी के जाओ. जय श्रीराम. तो सांगता जय श्रीराम. खरंच बरें दिसलें. अशें दिसलें की आमची वारी सफल जाता. कित्याक संभाजीनगर प्रत्यक्ष एक वाघ माझ्या तोंडासमोर. आज प्रत्येक आज हांकां कोणाक खबर नाही, तुमच्या ह्याच्या फर्स्ट टाइम आता हांव उघड करता. जेन्ना आमी एमपीन जेन्ना एंट्री केली आणि अक्षरशः आमी एका हॉटेलाचेर आमी चायेक बसलेले, थंय ताका सहज म्हटलें थोडे मुस्लिम एरिया क्यों क्या हुआ? हम लोग पदयात्रा के लिए जा रहे हैं. कहाँ जा रहे? अयोध्या. डरो मत, कोई एक लफ्ज बोलने वाला नहीं है. कोई एक लफ्ज बोलने वाला नहीं है. अगर बोला भी ना तो मेरा नंबर ले लो. 5 मिनट के अंदर 100 लोग हम लोग उधर पहुंच जाएंगे. नमस्कार सगळ्यांच्या युनिक अचिव्हर्सचे खूप खूप स्वागत करता. एक खुशी जाता की एक गोंयांसून अशें खूप आयकलेलें की पदयात्रा करपी खूप लोक आसात म्हणून, पण गोंयांसून शिर्डी वयताना खूप जाणां अशें खूप जाणांची नांवां आयकलेलीं, पण अयोध्या पर्यंत मथुरा पर्यंत वचप इज नॉट अ जोक. आमकां हांगासून परवरच्यान म्हणल्यार पणजे वचपाक कांठे फुटलेले, पण एक अशें इतले पयस वचप अशें आमकां येता. तुमी इतले पयस गेले, हेची कल्पना कशी सुचली? सुरवातीक एकट्यान करून आमकां सांगचें. त्याच्या पयलीं सुरवातीक बारीकसो एक परिचय जावचो. सांगात. माझे नाव मनोहर सीताराम रेगवेकर. हांव रेवाड्यार रावता गव्हर्मेंट हायस्कुला कडेन, आनी हांव रिटायर पर्सन, डायरेक्टर इन्फॉर्मेशन पब्लीक हितून काम करी आसलो. म्हटल्यार काम करतना आमचो भाई प्रशांत वेर्लेकर हो न्हू सदांच पदयात्रा करी, खंय फक्त शिर्डी पर्यंत. जेन्ना हांवें खंय तरी अशीच तेची मुलाखत पयली की कोण तरी शिर्डी वयतात, आनी पयली म्हाका दिसता शिर्डी पदयात्रा 2014 तेंच्यांनी स्टार्ट केल्ली. तेच्या नंतर अशीच मुलाखत तेंची स्फुटनाचेर आसली 2015. ती मुलाखत हांवें पयली आनी म्हाज्या मनान आयलें की हे जर पदयात्रा करतात जाल्यार आमी कित्याक करची न्हू. ना एक असो मनान असो एक विचार आयलो की चला आपण एक पदयात्रा करया. खरें सांगपाचें जाल्यार तेच्या पयलीं हांव चलनासलो, कांयच करिनासलो. डायरेक्टच एक म्हाजें मन आयलो की सर्वसामान्य मनीस कित पर्यंत चलूंक शकता. देवाचें नांव घेवन चलता ती गोश्ट बरोबर आसा, म्हटल्यार म्हाका खरें म्हणजे पळोवपाक जाय आसली माणसाच्या बॉडीची कॅपेसिटी. ओके, तुमी कॅपेसिटी चॅक करपा खातीर गेले? कॅपेसिटी चॅक. आनी तेन्ना म्हणजे खरें म्हणजे वर्सां आसलीं जवळ जवळ 55 आसतलीं वर्सां, म्हणजे जेन्ना फर्स्ट वारी केली 2015. ती वारी केल्या नंतर म्हाका अशें दिसलें की फील अशें कांय जावंक ना, म्हटल्यार मनाक बरें दिसलें. आनी प्रशांत भाईन सुरू केल्या ती आयकून म्हाका बरें दिसलें. आनी जेन्नाच्यान तेजी ती मुलाखत पयली, तो आसलो आनी कोण संतोष रायकर आनी खूब जाण आसले 4-5 लोक, तेन्ना एक प्रकारचे म्हाज्या शरिरान एक स्फूर्ती कशी आयली, हे जर करता जाल्यार आमी कित्याक करची न्हू. म्हणून हांवें तांकां संपर्क साधलो तेंच्या कडेन. संपर्क साधल्या नंतर मागीर 2015 हांव पयलो वारी केली तेंच्या वांगडा, आनी आतां पर्यंत हांवें 9 वारी केल्यात. म्हाज्या लायफांतली 9वी वारी. शिर्डी म्हणजे वचप कमी ना, जवळ जवळ हांगासून 500 ते 600 किलोमिटर जाता. आनी ते वचप कशें फक्त नायटीक आनी दनपारचो आमी स्टॉप आसता, बाकी आमचें वॉकिंग चालूच आसता. आतां तरी तेणी बरें नियोजन केल्लें आसा, सिस्टमॅटीक केल्लें आसा सगळें. म्हटल्यार पयलेच जेन्ना येयल्ले न्हू तेन्ना अशी सिस्टम नासली, बाबा कितले चलतले तेन्ना तो सांगूंक शकनासलो की फाल्यां 50 किलोमिटर चलतले काय 25 किलोमिटर चलतले म्हणून. आमी पयल्या वारीक म्हाका खबर आसा की 60-70 किलोमिटर चल्लेले आसात. कंटिन्युअस चल्ले. तुमकां प्रश्न पडटलो, अरे एका दिसाक 70 किलोमिटर कशें शक्य आसा, ते सांगता कशें शक्य आसा तो. आमी 5 सुरू केली. 5 सुरू केल्या नंतर मिडल जेवणाचो टायम समज एक 30 किलोमिटराचेर मी बंद केली. परत सांजचे चलप जेवल्यानंतर सांजचे चल्ल्या नंतर एक 50 किलोमिटर जाले समज, टोटल एक 8 म्हटल्यार
त्याच्या नंतर असो प्रश्न आहे आता आणि जेवण चालल्या कशें कितें मागीर परत 8 जेवपाचें आनी रातचे 11 जायसर चला आसले आनी तेन्ना कितें अमुकच जाग्यार न्हिदपाचें कांय नासलें त्या टायमाक म्हाका खबर आसा आमच्या कडेन टंबो आसलो जनरेटर आसलो खंय थाकता थंय रावपाचें असो पयल्या पासून प्रवास चालू आसलो आमचो मागीर आस्ते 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 तेका एक प्रकारची सिस्टम येयली अमूक जाग्यार रावपाचें खाणा पिणं सगळें सिस्टमॅटीक जावपाक लागलें पयलीं तशी कांय सिस्टम नासली मेळटा तें खावपाचें मेळटा तेन्ना चलपाचें खंय पाणी मेळल्यार न्हावपाचें तर कोणाचो असो कांय प्रॉब्लेम नासलो सगळें वेवस्थीत आसलें त्याच्या नंतर तेंचो असो योगायोग आयलो आतां तेंची वारी ती 11वी वारी आसली आनी म्हाजी 9वी वारी आसली तेंच्यांनी पळयलें की अयोध्येक आतां राम मंदिराचें इनॉग्रेशन जाता उद्घाटन जाता प्रतिश्ठापना जाता त्या निमतान आमी कित्याक वयचें न्हू अयोध्या पर्यंत असो एक तेंच्या प्रशांत वेर्लेकाराच्या विचार आयलो मनान जेन्नाच्यान तेच्या विचार आयलो तेन्नाच्यान तेणी ती तेचें नियोजन करपाक स्टार्ट केली नियोजन कशें केलें 1 आनी 2 दिसान नियोजन जायना कमीत कमी म्हाका दिसता जून काय जुलयान स्टार्ट केल्लें जून जुलयान स्टार्ट केल्लें तेणी नियोजन करपाक त्या नंतर स्वता तो दिपक भाय आनी एक दोग जाण वचान तेंचे प्रत्येक रोड म्हणजे काय तुमकां खबर आसा फक्त मोबायल धरलो आनी रोडाक गेलो तशें जायना न्हू तूं वचन तूं एक हायवे रोडा पर्यंत वयतले म्हणल्यार हेंच्यांनी अशे रोड सोदून काडलेले की जे शॉर्टकट आसले खूब शॉर्टकट आसले जेणे करून 10 किलोमिटर 12 किलोमिटर 15 किलोमिटर शॉर्टकट आसले आनी सर्वसामान्य मनीस वतालो तेका मेळपाक मुश्कील आसले ते आनी इतक्या मुश्किलान ते काम करून तेंच्यांनी बऱ्यापैकी नियोजन केलें नियोजन केल्या नंतर तेंच्या डिक्लेअर केलें मागीर कोण जर अयोध्येक येवपाचे आसा जाल्यार तेंच्या कडेन संपर्क सादचो म्हणून आनी नियोजन इतलें सिस्टमॅटीक आसलें प्रत्येक दिसा खंय जेवपाचें खंय न्हिदपाचें प्रत्येक गोश्ट टायम टू टायम घडा आसली जेवण खाण सगळें वेवस्थीत आसलें अशा प्रकारे ती एकदम यशस्वी तेंच्यांनी अयोध्या वारी केली तेन्ना प्रशांत जास्तीत जास्त क्रेडीट दिवपाक तेकाच दिवपाक कारण पूर्ण नियोजन आसलें तें तेचें आसलें आमकां दिसता यात्रेक फक्त 20-25 दिसांची म्हणून पण ही मेहनत आसता फाटल्यान 6-7 म्हयने पयलीं सुरवात जाता सगळें नियोजन तेचें आसलें सगळें जे कितें कॉम्प्युटर चला तो तेचो चला आमचो ना आमी आयत्या पिठ्यार रेगोटे मारपाक आयल्ले फक्त चालपाक तेचे पयलीं जे कशें नियोजन केलें कितें केलें जास्त कल्पना तोच तुमकां दितलो म्हटल्यार एक पदयात्रा यशस्वी जाली इतकी गोश्ट आनी इतल्या लांब 2000 किलोमिटर जास्तच आसतलें म्हण मिनिमम 2000 किलोमिटर वयर आसतलें 2000 किलोमिटर चलप म्हणजे सर्वसामान्य ते शक्य जायना तें इम्पॉसिबल ते एक्चुअली आयकपाकूच सारकें हे दिसता दुसरें कितें आहा तूं जेन्ना नॉर्मल चलता घरा कडेन चलता तेन्ना तुका प्रत्येक गोश्ट टायम टू टायम जाय आसता विटामीन जाय आसता प्रोटीन जाय आसता कॅल्शियम जाय आसता हांगा तसलें कांय ना कॅल्शियम ना प्रोटीन कांय ना जे कितें फुड्यान मेळटा तें खावपाचें बरोबर थोड्या प्रमाणान थोड्यांचें हें आसतात की आमकां अमकें मेळांक ना तमकें मेळांक ना म्हळ्यार वारीचें सांगपाक वारी अशें आसता वारीन खूब कितें शिकपाक मेळटा आतां एक सिंपल उदाहरण वारीन जे तयार असे कांय लोक आसले की स्वताचे कपडे वता ते उमळपाक नाका आसले स्वताचो कपडो कसलोच उमळपाची तांकां गंज नासलो साबण कसो लायता तो खबर ना तर ते हें वारीन शिकपाक मेळटा आतां कितें आसलें जेन्ना तूं घरा आसता मम्मी म्हाका येवं जाय तेवं जाय वारीक जायना तें तुका जाय तें मेळचें ना टायम पडल्यार त्या टायमार मेळचें ना घरा कडेन एक सिस्टम आसा एकाक जाल्यार एकाकच जेवपाचो दोनाक जाल्यार दोनाकच जेवपाचो रातचो समज धाकच न्हिदपाचो हे वारीन न्हू अशें कांयच नासता वारीन कसोय टायम एडजस्ट करचो पडटा आनी हें मनशाक थंय सगळें शिकपाक मेळटा सर आतां तुमी सांगा तुमकां तकलेन कल्पना कशी येयली किंवा कशी म्हजी एज हांव स्कुलान लॅब असिस्टंट काम करतालो लायब्ररी असिस्टंट लायब्ररीन काम करतालो आनी म्हाका ही कल्पना अशी येयली म्हाजी पयलीं पासून इच्छा आसली हेंची आयकान वयपाची म्हणून पूण म्हाका योग येयनासलो हेजे कडेन पावलो आमच्या प्रशांत भाई कडेन पावलो आनी हांव हें केलें तेन्ना हांवें एक निश्चय केल्लो जेन्ना हांव वयतलो खंय शिर्डीक चलत वयतलो तेन्ना हांव दाडी आनी केंस काडटलो हांवें तेजी तेन्ना म्हाजी दाडी आनी केंस व्हडले आसले
आणि जेन्ना वचन येयलो हांव शिर्डीक तेन्ना हांवें दाढी आनी केस वचन येयल्या उपरांत काडले. तो पर्यंत काडचो ना हो निर्णय केल्लो हांवें आनी खरोच तो योग येयलो. हेच्या उपरांत म्हाका वारी म्हण अशी दिसता की वारी चलत वयता तेन्ना नामस्मरण करीत जर गेलो मनीस न्हू जाल्यार तुज्या पांयांक फोड येयना, कांय जायना, कसलेच प्रॉब्लेम जायना, हेल्थ तुजें बरें उरता. हांव पॅरागॉन चप्पलाचेर गोवा ते अयोध्या मथुरा पर्यंत पॅरागॉन चप्पलाचेर कांयच हें नासतना गेला. म्हणजे चप्पलान सुद्दां वचपाक शकता. हय चप्पलां हे तंतोतंत उदाहरण हे तुमकां सांगतले. हांव बूट म्हणटा ते केन्ना वापरना. फक्त आतां पण जे वारये केले तितके वारी हांवें चप्पलार केले. शिर्डी पर्यंत वारी केली, पंढरपूर अक्कलकोट वारी केली प्रशांत भाई बरोबर. आणि आता ही वारी म्हणटा ती हांवें अयोध्या, मथुरा, काशी, मथुरा इथपर्यंत वारी जवळ जवळ 2600 किलोमीटर 66 दिसांनी आमी कंप्लीट केली. आणि म्हाका अशें दिसता की खरी वारी म्हणटा ती आमची न्हू, खरी वारी अयोध्या ती हेच्या पर्यंत जाली, मथुरा वृंदावन पर्यंत जाली. कारण कितें 50-50 किलोमीटर घर ना, दुकान ना, आमी फक्त केळी, एप्पल, पाणी हेचे काडले. 2-2 दीस आमकां न्हावपाक मेळनासले. खंय आमी न्हिदताले, खंयची शाळा मेळ्ळी, खंयचे देवूळ मेळ्ळें, कोणचे दुकानाची भायली सेट मेळ्ळी, खंयचो पेट्रोल पंप मेळ्ळो, थंय न्हिदले. अशे आमी 10-12 दीस आमी काडले. आणि म्हाका खरी वारी ही वारी अशी दिसता की सारकी परफेक्ट वारी जाली. म्हणजे जिवनात आनंद. आणि प्रत्येक मनशाक न्हू अशें जाय की जाता तितको तेणी न्हू शिवराक रावपाचो हें आसपाक, घरा कडलो उगडास आसांक जायना. आमी चलता आणि आमी जर घरा कडेन ध्यान दवरलें न्हू वारी त्रास जाता. सर तुम्ही म्हटले खरें, पण ऑटोमॅटिकली लक्ष घरा कडेन वयतलें ना त्या टायमार नामस्मरण असले काय ना लक्ष येना. आता फ्री जालो काय ना मागीर न्हिदलो बिदलो तेन्ना तूं घरा कडलो विचार कर. कितें जाता जेन्ना तूं चलता तेन्ना कितें जाता तुजो लक्ष घरा कडेन आसलो, फाटल्यान गाडी येता, काय येता सांगपाक जायना. नामस्मरण असल्या उपरांत म्हाका अशें दिसता की देव तुका तुजें रक्षण करूंक शकता अशें म्हाका दिसता. म्हाजो अनुभव. हांव हेचे जास्त उलोवंक शकना. म्हाका अशें तुमी जेन्ना आतां प्रश्न केलो न्हू चलतना घरा कडल्यान उगडा येता काय म्हणून. जेन्ना मनीस चलता न्हू तेन्ना मनशाचें मायंड आसा न्हू जितलो जितलो चलता न्हू तेन्ना झिरो मायंड आसता. जेन्ना तुमी प्रत्यक्ष चलतलो, जेन्ना तूं प्रत्यक्ष जेन्ना प्रॅक्टीस करतलो तेन्नाच तुका हेचो अनुभव येतलो. आतां तूं म्हणटलो हांव 2000 किलोमीटर कितें चिंतलां आसतलें, झिरो. फोन म्हणचे घरा कडेन पयलींच हांवें वॉर्निंग दिल्ली, तुमी फोन म्हाका करप ना. जो पर्यंत ओके आसा तो पर्यंत हांव तुमकां जर कितेंय प्रॉब्लेम आयलो हांव तुमकां फोन करतलो. त्या अर्थी म्हाजो फोन तुमकां पावना त्या अर्थी तुमी समजा ओके आसा कसलोच प्रॉब्लेम ना. जाल्यार तुमी म्हाका फोन करून मदीं मदीं 1-2 मिनटां डिस्टर्ब करप ना अशें आसा. जेन्ना तूं चलता न्हू ते सगळे तुवें ध्येय आसता. आपूण आतां अमके किलोमिटर चलपाक जाय, फाल्यां अमके किलोमिटर चलपाक जाय हेचेर आसता. इतलेंच न्हू तर तुमकां म्हत्वाची गोश्ट सांगपाची म्हणजे जेन्ना वारकरी आसता न्हू वारकरी झेम सामकी कमी आसता. आयज मनशाक 8 वरां तरी झेमेची खरी गरज आसता. जेन्ना 8 वरां मनीस न्हिदता तेन्नाच तो फ्रेश जाता. 4 वरां आनी 5 वरां मनीस फ्रेश जायना. पूण हांगा झेम सामकी कमी मेळ्ळा. तरी सुद्दां कोणाचूच कसली कंप्लेन नासली की आमकां झेम कमी मेळटा म्हणून. म्हाका दिसता 10 ते 11, 11 ते 12 ते 2 जायसर कितें न्हिदात. मागीर कितें जाय न्यू कोण वारकरी आसले न्हू तांकां अशें दिसता की आमकां सकाळीं उठांक जावचें ना, सकाळीं उठांक ते 3कच अलार्म लाय. जर म्हाका 4 उठचो पडलो 4:30 उठपाचें तर 3च्या म्हाकाय जाग येयलीच न्हू म्हणजे झोप मोड जालीच. तरी एक झोप झेम पूर्ण न मेळटा त्या दुसऱ्या दिसा तो वेवस्थीत चला. म्हणजेच कितें तर इच्छा शक्ती आनी देवाची एक साधना ह्या 2 गोश्टीचो मनीस सहज चलूंक शकता. एक्चुअली तुजे पांय दुखतात आनी कितें दुखतात म्हणजे त्या टायमार तुका तें कांयच कळना कारण तुजो लक्षच नासता. तूं पळयशीत एकट्याचे पांय अशें सुजत तूं जर पळयलें जाल्यार फाल्यांच्यान मनीस चलूंक शकचो ना.
झोपरा सुद्धा आसली. आडेचो मनीस जर पळयत जाल्यार म्हणटा फाल्यां कसो चलतलो, आयच्यानाची वारी फाल्यांच्यान स्टॉप जातली. जाल्यार दुसऱ्या दिसा पळयताल्यार ल्हान भुरग्या वरची तो परत स्टार्ट आसलो. वारें एक प्रकारचे चैतन्य उत्पन्न जाता. वारी म्हणजे नुसती वारी नासता ती. एक प्रकारचे तुझे मानसीक तणाव म्हणा नाका ते कमी जातात. शारिरीक आयुष्यान केन्ना कोणी व्यायाम केल्लो नासता, तरी देखील ह्या वारीमुळे ताका व्यायामाचो सुद्धा अनुभव घडटा. हांगा कोण शेत जेवल्यानंतर शेतपावली करचे असो एक हें आसता प्रकार. जाल्यार कोण करता शेतपावली? म्हटल्यार आमचे वारीचे म्हणी शेतपावली खंयचे हांगा आज सुटच्या पयलींच कितल्या हजारांनी पावलां करीत, 8,000 10,000 पावलां अशी. असो वारीचो अनुभव आसा. तसो वारीचो अनुभव सांगलो खूब आसा. बाकी काय नमस्कार, हांव दीपक मांद्रेकर. सांगपाचें म्हणजे चडान चड पयलीं देव बरें करूं म्हणटा आमच्या प्रशांत भाईक, जेणी वारी जी घडोवन हाडली. एकच न्हू तर 10 अक्षरशः 10 वारी घडोवन हाडल्यो. गोवा ते शिर्डी जेन्ना तेणी वारी स्टार्ट केल्यो, पयल्याच वर्सा 2014 जेन्ना प्रशांत भाईन वारी काडली, म्हाका भायरच्यान खबर कळ्ळी की वारी गेल्या. तेन्ना हांव अक्षरशः तांकां वाटेक म्हणजे आग्राच्यान फुडें म्हाका ज्या जाग्यार ते मेळ्ळे त्या जाग्यार तांकां मेळपाक गेलो. थंयच्यान आमची एक अशी म्हणजे एक रिलेशन जालें की आमी एक ग्रूप, आमची एक संस्था न्हू कितें एक फॅमिली आमची, परिवार. आनी अक्षरशः भाईन आमचें नांवूच दवरलेलें साई भक्त परिवार. ते परिवारान हांव जॉयन जालो. तेचे उपरांत वर्साच्या वर्सा हांव एक सेवा दितालो. भाई सेवा एक कर, म्हाका एक सेवा करपाक चड उमेद. सगळे जाण म्हाका विचारताले, भाई पासून म्हाका विचारतालो, दीपक तूं वारीक केन्ना येतलो. पूण हांव म्हाजें एकूच आन्सर आसलें की जेन्ना म्हाका बाबा आपयता तेन्ना हांव वारीक वयतलो. हांव कोण न्हू, हांव झिरो. जेन्ना बाबा म्हाका आपयता तेन्ना हांव वारीक वयतलो. तेच्या पयलीं म्हाजी इच्छा अशी केन्नाच ना. आनी करता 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 अशें घडोवन येयलें की पळय, साईबाबाची 11 वचनां, 11 वचनां प्रमाण हें 11वें वर्स, 11व्या वर्सा जेन्ना साईबाबाची वारी जाता तेन्नाच खंय तरी अयोध्येचे एक अयोध्या नगरीन एक प्राण प्रतिश्ठा जाता आनी आमी थंयसर पावता अशें दिसता आमकां. आनी खरोखर आमी हें उतार आमी उखलून धरलें आनी जुलयाच्या 7 तारखेक आमी नियोजनाक गेले. हांव भाई आनी आमचे 2 जाण सगळें नियोजन केलें. नियोजनाक अक्षरशः आमकां खबर नासली खंयची वाट खंय वयता ती. पूण एक वाट सोदीत आमी गेले, शॉर्टकट वाट काडीत गेले. एका वाटेन भंय दिसतालो, मध्य प्रदेश उत्तर प्रदेश आयकोंक खूब येता, पण आमी नाका आसले कसले मनीस गावतले कितें. एकूच विश्वास, जय श्रीराम. एकूच विश्वास, फक्त रामाचेर भरोसा. फुडें वयताले. कोण आमकां मुस्लीम गावताले, कोण हिंदू गावताले. एकट्या आमच्या अक्षरशः आमकां आडोवन धरून तुमची आयडेंटिटी दाखय, तुमी चोर आसूं शकता अशें पासून आमकां. पण आमकां मात्तूय वायट दिसूं ना, कित्याक घडटा तशें ते हितून आमी नियोजन केलें. बरे भशेन 10 दिसांचें आमी नियोजन केलें. आनी येयल्या उपरांत आमी अशा पद्दतीन धडाडीन आमी जे कामाक लागले, अशा पद्दतीन कामाक लागले की वारी आमकां सफल करूंकूच जाय. एकूच आमचें आसलें. आनी आमकां अनुभव येयलो की बाबा राम आमच्या बरोबर आहा, प्रभू रामचंद्र आमच्या वांगडा सदांच आहा. कित्याक अनुभव येयलो, जे दिसा आमी नियोजन करून अयोध्येच्यान आमी गाडी सोडल्या येवपाक, आमी गाडी सोडल्या, फाटल्यानच्यान पावस येता, आमी फुडें, फाटल्यानच्यान पावस. जेन्ना आमी गोंयान पावले, गोंयान आमी न्यूजाक पयले, रिपब्लीक भारत न्यूजाक पयले, ज्या वाटेन आमी गेल्ले ते सगळे रस्ते बी गेले व्होंवन. जे शॉर्टकट आमी गेल्ले सगळे व्होंवन गेला, कांयच ना. अक्षरशः लोक 8 दीस ते शिरकाल्यात. आमी कितले लकी, कित्याक आमी येयल्या उपरांत हें घडलें सगळें. तेन्नाच आमकां कळ्ळें की आमची वारी सफल जातली, कित्याक देव आमच्या वांगडा आहा. अशें करून आमी वारीक स्टार्ट केली. जेन्ना पळय आमी शिर्डीक वचपाक भायर सरले, बाबान सांगलें प्रोटीन जाय, विटामीन जाय. पूण वारीक प्रोटीन आनी विटामीन म्हणजे फक्त नामस्मरणान जो पावर आहा तो खेतूनच ना. खरेंच सांगता, खेतूनच ना. जेन्ना आमी शिर्डीक वचपाक स्टार्ट केलें, अशें एक शिर्डीक पावले. शिर्डीक पावतना आमी अशें लेट पावताले. पूण जेन्ना आमी शिर्डीच्यान फुडें मथुरा, जेन्ना आमकां दिसतालें फुडें आमकां MP गावता, UP गावता, कसले लोक गावत खबर ना आमकां. पूण अक्षरशः
वाटेकूच आमकां संभाजीनगर पावले आनी एकटो मुस्लिम येयलो. का जा रे हो? वारी का? अयोध्या. चलो ज्यूस पिते. तो आमकां ज्यूस पिवपाक, तो मुस्लिम मनीस ज्यूस पिवपाक आमकां सगळ्यांक, और कितने आदमी हैं? आमकां 50 लोक. सबको बुलावलो इधर. ज्यूस पी के जाओ. जय श्रीराम. तो सांगता जय श्रीराम. खरंच बरें दिसलें. अशें दिसलें की आमची वारी सफल जाता. कित्याक संभाजीनगर म्हणजे एक प्रकारचें वातावरण ते सेपरेट. तरी पूण आमकां थंयसर अशे मनीस गावले आनी फुडें फुडें आमकां बजरंग दलाचे बी खूब मनीस गावले. अक्षरशः सगळ्यांनी आमकां इतलो हेल्प केला. जेन्ना आमी भगवे जेन्ना आंगार घालून चलताले वाट, भगव्याचो पावर पळय, धाकटे धाकटे भुरगे घरांच्यान धांवन येताले. जय श्रीराम जय श्री. अरे पळोवन अक्षरशः रगात आमचे उसळटाले. खरोखरीच हो वारीचो अनुभव जो आम्ही घेतला पळय न्हू, 54-60 दिसांक, अक्षरशः पळण्यासारखो अनुभव. सर एक सुरवातीक म्हाका विचारपाक जाय तुमकां तिगांनी सरा सकाळी विचारलेलें जालें की घरा कडल्यान तुमचो एक्सपिरियन्स कितें आसलो, म्हणजे तुमी इतल्या पयस वयता म्हणून सांगता जाल्यार घरा कडल्यान रिएक्शन कितें आसलें? घरा कडलें रिएक्शन पळय, प्रत्येकाक अशें दिसता की बाबा आपलो मनीस खंय तरी वयता, धाडपाचो काय ना, धाडपाचो इतले पयस वयता जाता सारकें बरोबर आहा. पूण आमी मनाची एकूच इच्छा आसली की आमी खंय तरी देवाक वयता. थंयसर मेन म्हटल्यार पळय फॅमिली, घर, भाव भयण, आवय बापूय सगळोचो त्याग करून भायर सरता. बरोबर. त्याग करून भायर सरताचो अर्थ फक्त नामस्मरण. ती वारी नाल्यार सफल जायना. घरा कडेन जर तूं उगडास करीत रावलो, तुजें मन घरा कडेन आसता, तुजी वारी सफल जायना. एकूच नामस्मरण. घरा कडले आमी पयलींच सजमोन दवरलेलें की पळय अशें आहा, वारीक वयता 2 म्हयने फक्त देवा राम भरोसे. कितें जालें सिकनेस आमकां पळय मागचो जवळ 1 किलोमीटर वयतालो आमकां गाडी जायी. इतलें आमी केन्ना चलोकूच ना. 1 किलोमीटर वयतालो आमकां गाडी जायी. आनी खरें ताजें उदाहरण की वचत त्या लोकांक आयज गाडये शिवाय कोण भोंवना. प्रत्येकाक गाडी जायच जाय. म्हाजो अनुभव सांगपाचो जाल्यार अशें आसा, जेन्ना अयोध्येक वयता अशें म्हाज्या घरान कळलें. म्हाजो एक चेडो आनी एक मिसेस आनी आमची व्हडलीशी फॅमिली ना. आतां म्हाजे एज पयशे जाल्यार कितली जाणा तुमी? अंदाज 67. म्हाजी एज आसा 67. तो पळय म्हणो डॅडी तूं वयता. जेन्ना हांवें ताका वयता म्हूण सांगलें न्हू, तेणी भायरच्यान इन्क्वायरी करपाक सुरू केली. अयोध्या वयताना कितें कितें लागता, MP लागता. खूब जाण ताका सांगला, अरे तुजो डॅडी ह्या वयाचेर वयता, वाटेक थंय मुस्लीम मेळटा, मारता आनी कितें खूब कितें कितें सांगलें. तरी तेच्या हांव कितेंय आयकांक ना. मागीर म्हणलो थंय थंडी लागता. बरें थंडीचे सगळे मटेरियल घेवया म्हटलां. येदी व्हडली बॅग, हांकां येदी व्हडली बॅग, थंडीचे सगळे वामर बिमर सगळे पॅक करून घेतले. लास्टाक हांवें सांगलें पळय तुमी म्हणटात कोण मुस्लीम मेळटा आनी कोण वाटेक मारतात जावं आनी चोरतात. अरे घटना जर घडपाची आहा जाल्यार खंयसरूय घडोंक शकतली. म्हाज्या जर विधी लिखीन जर थंय त्या वाटेनूच जर मरण येवपाचें आहा थंय येतलें तें. ताचे लाग केले म्हूण थंय येवचें ना तें, हांगासरच येतलें. तेन्ना तुमकां जे कोण सांगतात अशें की डॅडीक धाड नाका आनी कितें धाड नाका, तें तुमी तकलेंतलें काडून उडयात. आनी जो पर्यंत तुमी परमिशन दिना म्हाका वच म्हणून तो पर्यंत हांवूय वचना म्हटलां. एक दीस तेंच्याच मनां येयलें म्हणा तूं वच म्हटल्यार सांबाळून वच म्हणून. दुसरी गोश्ट आनी एक तुका इम्पॉर्टंट सांगता. तुवें आयकलें आसतलें, सगळ्यांनी आयकलें आसतलें की जेन्ना जो जानेवारीचो म्हयनो आसता तेन्ना अयोध्याच्यान फुडें गेलो काय MPक न्हू भयानक थंडी आसता. आनी ही सत्य घटना आसा. थंयसले लोक सुद्दां हांगा अरे फुडें 2-3 दिसांक तुमकां अशें सामकें कुटकुरो येतलो आनी असो म्हटल्यार म्हाका एक असो अनुभव रामाचीच कृपा म्हणाय की जी कशी थंडी आसता त्या थंडीचो अनुभवच घेवपाक मेळांक ना. म्हणजे आमच्या इतली थंडी त्याच्या पेक्षा तर थंडी वाटेक खंय मेळांक ना. ही कोणाची कृपा म्हणची पडे? रामाची कृपा. सगळे लोक जर आयकान अजाप आमी जेन्ना सांगलो अरे थंडी नाच म्हणा, घामाचो एक थेंब ना. घाम केन्ना येयला गोंयाचे एंट्रीक जेन्ना वास्को एअरपोर्टासून भायर जेन्ना येयलो तेन्ना घामाचे 2 थेंब येयले. हे अनुभव आसा सांगपाचें म्हणजे. आनी व्हडल्या भावान म्हाका कितें सांगलें, हे पळय तुका तें कितेंच लागना,
भाईन जशें म्हाका भाईच्या हेचेर हें केली तशें आमच्या घरच्या हेचेर हें केली. ती म्हणजे आयज वचत काय फाल्यां वचत इतकी तेजी परिस्थिती. तिचे 2000 सालान ऑपरेशन केल्लें हार्टाचें आनी आतां ती 15 वर्सां तिका हें दिल्ली आजून पण ती आहा. पूण सगळ्या फॅमिलीन म्हाज्या सपोर्ट केलो म्हाका तूं चल. कारण कितें चल तर पयलीं जशी आमची फॅमिली आमच्या घरांतली फॅमिली पंढरपुराक वचा, हेका वचा खंय आमच्या काशीक वचा तशी तेंची हें तूं चलय कोण तरी चलोवंक जाय म्हूण तेंच्यांनी म्हाका सपोर्ट केलो त्या हेका इतकें हें आसा न्हय. सो म्हाका त्या जे गोवाचे भायर स्टेट्स आहा खबर थंयसर म्हाका एक्सपिरियन्स सांगतले आनी भगवो घालून जेन्ना आमी एंट्री मारता प्रवेश करता पळय तेंचे लोकांचे एक वेगळेच आसता आनी आमकां वेगळें दृश्य दिसपाक लागता न्यूजांचेर तुमचो कसो एक्सपिरियन्स जालो जेन्ना आमी महाराष्ट्रांच्यान मध्य प्रदेशात एंट्री केली महाराष्ट्रा ऑलमोस्ट आमकां कळ्ळें की महाराष्ट्रान लोक एक आमकां सपोर्ट करपी आसा. एमपीची आमकां कांय आयडिया नासली. जेन्ना आमी एमपीन जेन्ना एंट्री केली आनी अक्षरशः आमी एका हॉटेलाचेर आमी च्यायेक बसलेले थंय ताका सहज म्हटलें फुडें मुस्लिम एरिया क्यों क्या हुआ हम लोग पदयात्रा के लिए जा रहे हैं. कहाँ जा रहे हैं? अयोध्या. डरो मत कोई एक लफ्ज बोलने वाला नहीं है. कोई एक लफ्ज बोलने वाला नहीं है. अगर बोला भी ना तो मेरा नंबर ले लो 5 मिनट के अंदर 100 लोग हम लोग उधर पहुंच जाएंगे. म्हणजे हेचेरसून चिंततो ते कट्टरता म्हणटात ती एमपीन सारकी पावरफूल. कट्टरता म्हणटात एमपीन पावरफूल. सबंद सबंद एरिया जे आमी भोंवले एमपीन खंयच्या खंयच्या खाचींच्यान आमी इमेजीन करूंक नासले अशा गल्ली गल्लींच्यान आमी गेल्या. घाटांक दोंगर ते दोंगरान बाबा कोण रानडुकर आसतले अक्षरशः एक आमच्या तोंडा फुडें रानडुकर एक्सिडेंट जावन मेल्लोय पळयला आमी. मागीर असले घनदाट जंगलांच्यान आमी फातोडी 4:30 उठून वयताले चलताले. मात जिवाचो भंय नासलो. एकूच नामस्मरण जिवाचो अजिबात भंय ना. नाल्यार थंय कितें आसतलें कितें एका जंगलांनी बोर्ड मारलेले आसतले वाघ आहा, हत्ती आहा, पिसाळलेले हत्ती आहा, रानडुकर आहा, सावंत चला. पण आमचें ध्येय एकूच आमी रामाच्या दर्शनाक वयता. आमकां कांयच जावपाचें ना. सबंद मध्य प्रदेशान वचोन लास्टाक जेन्ना छत्रपूर बागेश्वर धाम जेन्ना पावले बागेश्वर धाम आमची एकूच इच्छा आसली जेन्ना आमी नियोजनाक गेल्ले नियोजनाक जेन्ना आमी ती एक हें आसता तेंची नाल्ल आनी कपडे येतात ती घेवन अर्जी आसता अर्जी म्हणटा हेका ती अर्जी 21 प्रदर्शनां मारपाक जाय देवळाक. एक प्रदर्शन म्हणजे 400 ते 500 मिटर. एक प्रदर्शन म्हटल्यार 400 ते 500 मिटर. 21 प्रदर्शन म्हणजे जवळ जवळ 10 किलोमीटर 9 ते 10 किलोमीटर. हे प्रदर्शन जेन्ना आमी मारल्या तेन्ना आमचे एकूच मनान विचार आसले की जेन्ना आमी वारी घेतले पळय वारीक आमी हे नियोजनाची गजाल न्हू जेन्ना वारीक आमी येतले तेन्ना जो आमचो थंयसरलो जो पंडीत महाराज धीरेंद्र कुमार शास्त्री त्याचें आमकां दर्शन घडचें एकूच विचार आसले. आनी जेन्ना आमी बागेश्वर धाम पावले उपरांत आमी देवळान गेले पालखी घेवन बरे भशेन आमचें स्वागत केलें. देवळान आमकां प्रसाद बी दिलो पालखी घेवन भायर येयले आनी हांवें भाईक म्हटलें की आमी ज्या मंडपान तो धीरेंद्र कुमार शास्त्री आहा थंयसर ऑलरेडी मंडपान प्रवचन चालू आहा त्या मंडपान वचून आमी बसया. भाई म्हणपाक चल या. सगळे जाण आमी पालखी घेवन गेले आनी अक्षरशः आमी हजारांनी लोक आनी सारके फाटीं आमी म्हणटकच मातसो हांव भायर गेलो कार्यालयान थंय इन्क्वायरी केली आमकां म्हटलें अशें अशें आमी गोंयसून येयल्या तेन्ना आमकां एक फुडें जर वचोंक मेळटा मातशें जाल्यार पळया. तेणी म्हाका स्टेजी फाटल्यान धाडलो. स्टेजी फाटल्यान हांवें आनी कोण वचून इन्क्वायरी केली. तेणी आनी एकटे कोणाक अशें करता करता 4-5 जाणां भोंवलो हांव. भोंवले उपरांत भाईक घेवन गेलो आनी आमी दोगांयनी तांकां सारकें हें करून सांगलें तांकां की आमी अक्षरशः अशें चलून येयल्या. तेन्ना तांकां तें अजब दिसलें. गोंयसून तुमी चलून येयल्या. हांवें म्हटलें पळय आमचो बॅच आहलो बॅच पळय म्हटलें कोण दिसतालें. ना पावलो हें तुमचें धाडस एकदम पावलो. बसा स्टेजी कडेन बसा आपूण महाराजाक सांगता. हांवें म्हटलें आमी बसता. आमचो 50 जाणांचो ग्रूप फाटल्यान आहा. सगळ्यांक घेवन येवंक पावलो. तांकां सगळ्यांक हाडून VIP हितून बसोवन जेन्ना तेंची आरती चालू आसली न्हू आरतीक आमकां सगळ्यांक स्टेजीर घेतले. पळय कितलें आमचो मनाची हें पळय आमची स्टेजीर घेवन 5 आरती आमचेर दिवन अक्षरशः आमी सगळ्यांनी आरती दाखोवन धीरेंद्र कुमार शास्त्रीन 2 मिटरच्या गॅपान आमकां असो आशिर्वाद दिला. आमचे पालखेक ओनवर दिम्यांनी रावन पांयां पडलो हो महाराज. आनी कितें जाय हे आमचे एक आमकां जे अनुभव
इतले अनुभव बेस्ट म्हणजे वचत थंयसर आमकां खंयसरच कितेंच खाटखूट ना. आनी आमचो ग्रूप सगळो आसलो तो सगळो एकामेकाक सजमपी आसलो. कोणी कोणाक कांय त्रास करूंक ना. आनी सबंद परत जेन्ना आमी युपीन एंट्री केली, युपीन पासून तशेंच युपीनी कट्टरता आसली, पूण मध्य प्रदेशान कट्टरता जी आसली ती आनी खंयच ना. खंयच ना. जे धीरेंद्र कुमार शास्त्रीन थंय बोर्ड मारल्या हिंदू राष्ट्र, आनी खरें दिसता की येता त्या हितून हिंदू राष्ट्र जातलेच जातले. आयकून दिसता की एक दृश्य दोळ्या मुखार जातलेच जातले जातले. आनी एक महत्वाचो म्हाजो अनुभव आसा. जेन्ना आमची वारी स्टार्ट जाली गोंयसून, पयले दिसा आमी आंबोली रोवले, दुसऱ्या दिसा गवळीमळ रोवले. गवळीमळ वचून चडशें कितें आसलें म्हाजें स्पिडीन चलप, म्हाका सावकाश चलपाक जायना. सावकाश चल्ल्यान तर म्हाजी स्पीड कमी जाली जाल्यार हांव रोखडोच थाकता. स्पिडीन चलप. त्या गवळीमळान सकाळीं 4 उठून आमी चलपाक स्टार्ट केलें. सकाळीं चलता चलता म्हाका दिसता सकाळची 6:30 जाली आसतली. आजरा पावल्या नंतर प्रत्यक्ष एक वाघ म्हाज्या तोंडा समोर. आज हेंका कोणाक खबर ना, तुमच्या हेचे फर्स्ट टायम आतां हांव उगड करता. म्हाका कितें करचें कांयच कळना. तो त्या रोडाचेर आसा आनी हांव हांगा आसा. एक 2 सेकंद चिंतलें आतां कितें करपाचें कांयच कळना. म्हाजे कडेन जे कितें हेवी आसलें तें थंय उडयलें आनी इतली स्पीड वाडयली की हांवें फाटीं वळोन सुद्दां पळोवंक ना. आनी शेवट पर्यंत तो अनुभव हांव कोणाकच सांगूंक ना, जेणे करून वाटेक आनी कोणाकच कसलें आनी हें उरपाक जायना. आनी तेच्या फुडें जितकी जंगलां आसली न्हू ती चडशी न्हू आमी एकट्यानच काडली. पयलीं आमचो कितें आसलें की सगळीं जंगलां वांगडाच काडपाचीं अशीं. सगळ्यांनी वांगडाच चलपाचें. जंगलां आसतात कितें धोको आसा कोणा पासून सांगपाक येना. असो आनी एक कांय जंगलान अनुभव आयलो. एक बुलेट फास्ट आयली आनी नेमकी म्हाज्या फुड्यान येवन ती स्टॉप जाली. म्हाजें नुस्तें धड आतां कितें कळ्ळें गो. म्हाज्या बॅगान मोबायल आसा, एक 10,000 आसले. एका सेकंदा भितर केलें. हें आमचें सगळें आतां वयता येता म्हटलां आनी उपाय ना म्हटला तेका. ते थंयच रोवले. म्हाज्या फुड्यान फुडें रोवले. कांयच कळना कित्याक रोवलें आनी कितें तें. बरें मोबायल करूंक लागले ते कांय मोबायलय भायर काडनात. बेश्टेच अशें रोवले. हो कसलो संकेत काय म्हाका. हांव ते फुडें हांव थंय स्टॉप जाला. हांवूय फुडें पावलां काडूंक ना. कारण 5 मिनटां अशींच गेलीं. जय श्रीराम म्हटलें आनी मागीर चलत रोवला. आनी तेंच्यांनी बुलेट स्टार्ट मारले आनी ते थंय म्हाजें सामकें थंडी आसतना सुद्दां आंगानसून घाम सुटलो. अशे कांय अनुभव आसता. म्हणजे हांव जाणा आसलो न्हू वाटेक हें चोरी जातात किंवा वाटेक लुट्टात बिट्टात. तसो एक तेन्ना म्हाका अनुभव येयलो. म्हणून तेन्नाच हांवें विचार केलो म्हाज्या म्हटल्यार बॅगान आसत 10,000 एक मोबायल आसा. हो आतां म्हटल्यार येलो दिसता. जे कितें आहा तें पयलीं भायर काड म्हणटलें आसलें न्हू. असो एक पयलो विचार आयलो. तेंच्यांनी कांयच म्हणूंक ना. बरें तेंच्यांनी आपुणूय मोबायल करूंक काय फुडें येयले आनी दोगां ओग्गी रावले. म्हाका दिसता तेंकां खंय ड्रामान हें केलें जाल्यार कांयच करूंक ना हेंच्यांनी. मागीर परत स्टार्ट मारली 5 मिनटांनी ते येले. हो एक अनुभव. अशे 2 अनुभव म्हाज्या पदराक आमचे हें आयला आनी व्हडलेशें कांय वाटेक ना. बाकी सुरळीत. आनी सगळे हेचे श्रेय दिवपाचें जाल्यार प्रशांत भाईक, दीपक भाई हेंच्यांनी तें नियोजन केल्लें न्हू खरोखर उत्कृश्ट नियोजन आसलें. पळोवपाक कोणाक तें सिंपल दिसता. पळोवप आनी प्रत्यक्ष हेतूंत जमीन आसमानाचो फरक आसता. अशें आसता. हें इतल्या दिसाचें 2 म्हयन्याचें नियोजन करणं फकाणाची गोश्ट ना. हांगा आमचो सरकार 5-5 वर्सां घालयता नियोजनाक तरी सुद्दां तें नियोजन वेवस्थीत जायना. कितलेशेच तुटी उरतात. तेचे 5-5 वर्सां म्हणल्यार 10 वर्सां वयता तरी तो प्रोजेक्ट आसूं कितें आहा तो तयार जायना. नुस्तें नियोजन केलें म्हूण जायना तर तेचे प्रत्यक्ष आपुणूय वचून हें करचें पडटा न्हू. तशें तेंचें प्रत्यक्ष वचून थंय कशें कितें आहा रोड कशें कितें आसा. खरो अशे काही रोड आसले की शॉर्टकट आसले ते. म्हटल्यार आमच्या हेतून कितें आसा पदयात्रेन एकदां चुकल्यान तर तूं फुडें गेलो न्हू तूं रिटर्न येवपाक जायना. मागीर कितें फुडलो प्रश्न आसता न्हू. फुडें गेल्यान ते रिटर्न फाटीं येवप ना. अशें सुद्दां तें शॉर्टकट रोड आसता ना. समज चुकलोच जाल्यार आनीक त्या खंयच्या रोडान खंय आसा तें आसलें ताका नियोजन. तें खरें हें आसा तें तेंच्या नियोजनान. आणि
आमच्या वांगडा अयोध्येपून फुडें दोन कुत्रे आमच्या वांगडा चलतले, आमच्या हातरुणान न्हिदतले आणि इतके आसन ते कुत्रे कितें करतले 10 कुत्रे वांगडा डॅरिंग करतले, डॅशिंग तेंचे वांगडा करतले आणि ते मथुरे पर्यंत आमच्या वांगडा येयले आणि मथुरेच्या फुडें न्हू ते कशेंच आमच्या फुडें एक तो पयलींच गेलो आणि दुसरो मथुरेच्या फुडें कसोच येयनालो. अशें दिसलें की तो आमच्या बरोबर देवूच वांगडा आसलो आणि तो आमकां सारकी आमची व्यवस्था करतलो. कुत्रे एक जो कुत्रो आसलो पळय न्हू, जेन्ना आमी शिर्डी साईबाबाचें दर्शन घेवन फातोर्डे जेन्ना भायर सरल्या थंयच्यानच म्हणजे अवघ्या 2 मिनटांनी आमकां एक 2 जाण कुत्रे जॉयन जाले. तो आमकां संकेत की 2 जाण कुत्र्यांचे एक कुत्रो साईबाबान आमकां पावपाक धाडलेले, एक कुत्रो गजानन महाराजान शेगांव आमकां व्हरपाक धाडलेलो. कित्याक 2 कुत्र्यांच्यान पयलो दीस चल्ल्या उपरांत एक कुत्रो गायब जालो. दुसऱ्या दिसाच्यान एक कुत्रो आमच्या बरोबरच सबंद वाटेक बरोबर खंय चुकलो पासून ऑटोमॅटीक थंयसर तो जेवणाच्या टायमार आमच्या बरोबर आसतालो. जेन्ना शेगांव गजानन महाराजाच्या देवळान पावले थंय पासून आमच्या वांगडा आहा, देवळान आहा. दुसऱ्या दिसा उठून आमी जेन्ना चलपाक लागले दनपारच्या टायमार कोणी आमकां आफोवन येयले थंयसर सेवा दिवपाक आनी ते आमकां म्हणपाले हे शेगांवचे गजानन महाराजान तेंची हे समाधी स्थान पावलो. थंय पासून तो कुत्रो आहा, थंयच्यान तो कुत्रो गायब. म्हणजे तो कुत्रो अक्षरशः आमकां स्वामी गजानन महाराजान आमकां व्हरपाक धाडलेलो. म्हणजे जरी तर बाबांचो आशिर्वाद आमच्या बरोबर चलता, कोणाची आनी कितें कॅपॅसिटी आमकां आडोवपाची जावं कितें करपाची कांयच ना. अक्षरशः हातरुणाच्या मदीं न्हिदतालो ह्यो, सारको मदीं. आनी सांगपाचें म्हणजे तो कुत्रो न्हू कितेंच खायनासलो, फक्त लस्सी पियेतालो, दही खातालो आनी बिस्कीट खातालो आनी कांयच ना, जेवून असलो. खूब हे तरी कांयच न्हू, अक्षरशः कितलेशे आमकां पावलांचे अनुभव येताले, पावलांचे सगळेच अनुभव सांगू शकना, पावलांचे अनुभव. नियोजन हे खूप इम्पॉर्टंट असता. नियोजन तुम्ही एक सुरुवातीपासूनच करता. नियोजनात ऍक्शनात कशे हाडले हे आमकां थोडक्यात तुम्ही सांगा. नियोजन हे आमी 6-7 महिन्या पयलीं करपाक घेतलेले. जुलय म्हयन्यान शिर्डी तर आमचे रेग्युलर सगळे बसलेले आसा. थंयच्यान आमी दिपक भाई परत आनी एक 2 जाण आसले, ते आमी गाडी घेवन आमी शिर्डीच्यान अयोध्या मेरेन दोनपारा खंय रावतले, रातचे खंय रावतले, ही सगळी आमी तयारी करीत गेले. दोनपारा खंय रावतले ते त्या गांवचे थोडे सरपंच जावं तेंचे मुखेली कोण आसा तांकां धरून दोनपारची वेवस्था सारकी वेवस्थीत जावची. उदक मेन म्हणजे इम्पॉर्टंट आमकां थंय उदक जाय. आमी जे रांदपी बी व्हेल्ले आसा सगळे आसा आमचे कडेन, पूण थंय उदक ना जाल्यार तेजो कांय फायदो ना. आमकां थंयसर उदक जाय, न्हावपाक येवपाक सांजच्या टायमार उदक जाय, सांजचे खंय रावतलो. मेन म्हणजे ज्या जाग्यार रावता ते सारके सेफ आसपाक जाय. थंयचे सरपंच बी धरले, तांकां सांगलें, आदींच सांगून दवरले की ती सगळी तयारी करून दवरताले. म्हणजे आमचे चिंतपूत अशें जाल्लें की जाता तितले सेफ आमकां जागो मेळपाक जाय. अशें म्हणजे नियोजन सगळे जे डिपेंड आहा ते सारके, म्हणजे खंयच्या एरियेन कोण आसत सांगपाक शकना. रातच्या टायमार, सांजच्या टायमार एकदां आमी नियोजनाकूय वयताले ते आमकां अशें सांजच्या टायमार 9 वाजेपर्यंत आमकां नियोजन जे कितें आसा ते सोंपोवचें पडटलें. कित्याक चड लेटूय आमी भोंवूं शकना थंयसर. हेज्या खातीर आमकां चड दीस म्हणजे 8-10 दीस आमचे ते नियोजन तयारी करपाकूच अयोध्ये मेरेन हे 8 ते 10 दीस गेले आमचे. दोनपारा खंय रावतलो, त्या शिवाय वाटो सोदून काडपाक जाय, शॉर्टकट खंयचे आसा ते सोदून काडपाक जाय. बेश्टे लॉंग कट वचून फायदो ना. हायवेन बिवेन आमकां ते 2,500 जावपाचे ते आमचे. हे आतां आमचे जवळ जवळ 2,000 किलोमिटर जाले. आनी थंयचे ते नियोजन सगळें वेवस्थीत आमकां खबर आसलें, आमकां हरशीं कळ्ळें की खंयसरूच डेंजर कांय ना. सगळी अख्खी वाट गोंयच्यान अयोध्ये मेरेन वाट ही सारकी सेफ आसा, खंयसरूच कांयच प्रॉब्लेम ना हें आमकां खबर आसलें. कित्याक आमी वचून येयले आनी आमकां दोग जाण आमकां खबर आसा सारके एकदम सेफ आहा, खंयच कांय प्रॉब्लेम ना. वचून येतकूच आनी हांगासरल्यान जेन्ना आमी
वारी सुरुवात केली. हे नियोजन केल्ले असले म्हणून हे सगळे आमकां सारखे इझी पडले. पयलीं जे वचून येयल्ले असले म्हणून सगळे हे इझी पडले आमकां. फक्त आमचें काम इतलेंच उरलेलें, त्या गांवचे लोक फोन करून तांकां सांगपाक जाय की आमी येता, मातशें उदक मातशें तयार दवरा, जाय आनी कितें वेवस्था जाय जाल्यार तांकां सांगून दवरा, दनपारां रातचे अशें आमी फक्त ते आमचे तितलेच उरलेले. बाकी सगळे वाटेचे हे सेफूच असले, काय प्रॉब्लेम ना. ते मुस्लीम सुद्दां कितें जे कितें कोण कितें आमकां सांगताले, गोंयच्यान आमकां खूब कितें कितें सांगताले अशें आसा तशें. पूण आमकां एक्चुली खबर आसलें की वाटेक तशें कांय ना, कांय प्रॉब्लेम ना. तरी सुद्दां आमी जर कितें जर प्रॉब्लेम आसत जायत, हेका सुद्दां आमी आमच्या सायडीन आमी तयार आसले. कोणाचो सपोर्ट घेवपाक जाय, खंयचें बटन दाबपाक जाय, हें आमकां सगळें खबर आसलें. आमच्या सायडीन आमी सेफ रावले. कित्याक इतले जाणांक व्हरप आतां कशें आहा हितून, गोंयच्यान अयोध्येक गेले आमी, ही वारी सगळी वेवस्थीत पार पडली म्हणून आमी सुटले. एक सुद्दां जर दाग लागलेलो कितें जाल्यार आमकां सोडचें नासलें. म्हणजे आतां आमी सद्या कोणाच्या तावडीन ना, आमी सोडले. कित्याक एक खंय काय चुको सारका ना. वाटेक पावलाक हे चेंज जाता, जागे चेंज जाता. दनपारचे खंय रावतले, डेस्टिनेशन सगळे ते चेंज जायत आसता. दनपार खंय रावतले, रातचे खंय रावतले ते चेंज जाता. आनी खंय जागे फुडें 5 किलोमिटर फुडें व्हरचें पडटा, 2 किलोमिटर फाटीं हाडचें पडटा. अशें करून करून म्हणजे लास्टाक जेन्ना वारी जेन्ना सोंपली तेन्ना शेवटचो दीस आमी पयलेच सांगलेलें आसता. कित्याक हे सगळे जेन्ना भायर सरतात, नियोजन आमी केलां खरें, पूण जेन्ना वारीक सकाळ फुडें जेन्ना प्रत्येक जाण भायर सरतात, सगळे भायर सरले काय आमी अर्द वरान आमी भायर सरतात. वाटेक फाटल्यान कितें उरलां, कितें रांदपाक जाय, कितें करपाक जाय, नाश्ता कितें जाय, हे सगळे तांकां सांगता समजयता म्हणसर आनी सगळे पळयता म्हणसर आमकां अर्दें वर वयता. ते जातकूच वाटेक फुडें 8 सुमार नाश्ता पावलो काय ना पावलो. सकाळी फक्त 4 सुमार आनी च्या आनी फाती बिस्कीट खावन फक्त भायर सरतात. 8 परत नाश्तो पावलो काय ना. 8 नाश्तो जालो काय आतां दनपारां रांदूंक जाय कितें, जेवणाची कितें आतां वेवस्था आसा. ते जातकूच मागीर परत भायर सरतकूच जेवन भायर सरतकूच सांजचे तांकां न्हावपा खातीर एक वेवस्था, गरम पाणी गरम उदक सगळ्यांक मेळचें म्हूण ती वेवस्था आमी करता. ती वेवस्था जाली काय परत सांजचे रातच्या जेवणाची वेवस्था कितें. रातचे न्हिदेसर आमची इतले 54 दिसांक आमचे तकली न्हिदेनूय दुसरो दीस आमकां आमी चिंतून येता. आमकां मॅक्झिमम दिसाक 1.5 ते 2 वरां मॅक्झिमम. इतले आसूनय शेवटच्या दिसा मेरेन जेन्ना सोंपता तेन्ना आमी सगळ्यांक सांगता की ज्या टायमार तुमचे दर्शन बिर्शन सगळ्यांचे जाले काय एक वायट हितून ना, पण म्हाका आमकांय खंय तरी एक कुशीक सरोंक जाय न्ही. आमचोय रोल काबार जालो. तुमचे सगळ्यांचे दर्शन जाले काय म्हाकाय म्हाजो रोल काबार करूंक जाय की म्हाजो तुमचो संबंद प्रत्येक जाण आपापली वेवस्था आमी करतात, त्या बद्दल काय ना. पूण मागीर ना म्हाजी ही वेवस्था कर, ती वेवस्था कर, हो म्हाजो संबंद काय ना भितर. थंयसर म्हाजो रोल काबार. प्रत्येक जाण मागीर आपापले हितून ठरलेले आसता. कोणाचे कशें येवपाचे बी हे पयलींच तेंचे ठरलेले आसता. कोण विमानान येतलो, कोण रेल्वेन येतलो, हे सगळे पयलींच ठरलेले. आनी थंयच्यान अयोध्येच्यान फुडें जे आमी गेल्या ते आपले पर्सनल. अयोध्येच्यान जे फुडें जे गेल्या ते पयलींच ठरलेले आसले. आमी सगळ्यांकूच सांगलेले ते आपले पर्सनल. ते तुज्या रिस्कार येवप. तेका नियोजन बी तेका नियोजन बियोजन काय ना. कांयच ना. दनपारां खंय रावतलो खबर ना. सकाळी तुका च्या मेळटली काय ना म्हाका खबर ना. नाजाल्यार तूं सकाळी उठल्या बरोबर ना म्हाका च्या मेळोंक ना.
म्हाका सांगप ना काय, म्हाकाच मेळटली काय ना खबर ना. अशें सांगणी जाले तेच सारके जाले, कित्याक अयोध्येच्यान लखनौ मेरेन ओके आसा वाट, तुका खावपाक येवपाक मेळटा. थंयच्यान जी लखनौच्यान आग्रा रोड जो आसा थंयसर तुका 4 दीस कांय मेळना. एक्सप्रेस हायवे आसा, हायवे एकदां लागलो, हायवे असल्या कारणान ढाबे बिबे तसले कांय ना. एक बिस्कीट खातलो जाल्यार तुका दुकान मेळना, अशी हालत सारकी. आनी तेच जर त्या वाटेक जर सगळ्यांक जर व्हेल्ले जाल्यार म्हाका नाका शेवट जावपाचें. कसली सादी शेड मेळ्ळी काय आमी थंयसर रावताले. खंयचे बारीक सुद्दां शेड दिसली काय आमी थंयसर रावप. पूण देवाच्या दयेन अशें जावंक लागलें, हायवे हरशीं कांय ना, कोण ना, पूण एक कोण तरी येतालो अचानक आनी आमची सोय करून वयतालो. दिसाक एका टायमाचें आमकां जेवण हें मेळटालें. कशें तरी जेवण एकठांय एका टायमाचें जेवण आमकां मेळटालें. आनी केळीचो स्टॉक आमी करून दवरलेलो. केळी पाणी केळी आनी उदक हे आमी स्टॉक करून दवरलेलो. आमी पयलीं आमी स्वताक बारीकूच तयार करून दवरलेले आमी, की कांय नासलें, कांय मेळचें ना आमकां, केळी आनी उदक पिवन रावंक जाय. हें आमी पयलींच तकलेन घातलेलें. ते केळी, एप्पल अशेंच आमचें कितें आसलें तें. थोडोसो तो म्हाका प्रवास जाणपाक आनी चड उत्सुकता येता. अयोध्या कडल्यान मथुरा पर्यंतचो प्रवास, कित्याक अनप्लॅन्ड आसलो थोडो प्रवास जाणा. पूण एक्चुअली कितें कितें जाता एक्चुअली? अयोध्येच्यान मथुरा म्हणजे जेन्ना आमी नियोजनाक गेल्या तेन्ना एक्चुअली हो प्लॅन ना. जरी तर तेन्ना प्लॅन आसलो जाल्यार तें नियोजन जातलें आसलें. तेन्ना हो प्लॅन ना की मथुरा वचपाचो. मथुरा भाईच्या मनान एक विचार येयले की अयोध्या मेरेन जर पावता जाल्यार मथुरा मेरेन कित्याक वयचें न्हू. तुमची तरी राम जन्मभूमी, कृष्ण कृष्ण जन्मभूमी. जन्मभूमी. तरी पूण भाईक एक हांवें फकाणान एक भाईक हें केलें, भाई एक काम करया म्हणलें, स्पेशल म्हणून नेपाळाकूय या. कित्याक सांग, सीतेचो जन्मभूमी, जानकी नेपाळाची न्हू, सीतेची जन्मभूमी. भाई म्हणलें एक काम करया नेपाळाकूय या. भाई म्हणलो फकाण करणार बोल. हांवें म्हणलें हांव एक मजेन कशें. भाई बोलो कितें चल नेपाळाक म्हणलें नेक्स्ट टायम मागीर पळोवया. पण आतां कृष्ण जन्मभूमीचेर वचया, पळोवया. आतां वच पयलीं जर हें केलें जाल्यार आमी नियोजन करूं शकता आसलें. आतां नियोजन ना. पूण विश्वास एकूच, हांगा जर रामान सांबाळ्ळें थंय कृष्ण सांबाळटलो. कृष्ण सांबाळटलो. सगळी तेची जबाबदारी न्ही ती. कित्याक तुज्या दर्शनाक येता न्हू. तुज्या दर्शनाक येता म्हणल्यार कशें व्हरपाचें. आनी म्हाका हांगासर एक काम पडल्या कारणान आमची पालखी आसली म्हणून हांव येयलो. हांव भाईक फोन करतालो. म्हाका एक फोन करपाकूय भाईक बरें दिसनासलें, कित्याक भाईचें नामस्मरण आसता. नामस्मरण खंय तें, तेका नामस्मरण करीत फुडें चलोंक जाय. मागीर जेन्ना स्टॉप जाता तेन्ना भाई म्हाका फोन करतालो. 3 दीस जाले हांव पावलो. एक गाडो पसून ना चायेचो. चायेचो गाडो पसून ना. अक्षरशः इमॅजीन करपाचें 3 दीस चायेचो गाडो पसून नासतना ती वाट, वत. मदीं पावस पडलो. 2 दीस पावस पडलो. त्या पावसान भिजत म्हणजे एक खरोखरीच वारी म्हणजे तितली इझी ना. आनी कोणीय चिंतलें पसून तितली वारी इझी ना. ही वारी करता जाल्यारूच खबर आहा. जेन्ना देव आपल्या तेच वारीक हय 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 सारकें. आणि एक महत्वाचे, आम्ही जेन्ना मथुरेक पावले आणि ते मथुरेक प्रेमानंद महाराज म्हण आहा त्याच्या दर्शनाक लोक रस्त्याचेर 3 दीस न्हिदता. पूण आमकां कितें केलें, देवाच्या कृपेन म्हणटात न्हू, आमी आमचो बॅनर असो धरून उबे रावल्ले. महाराजान येयलो, ते वाचले, आमकां भितर आपयले, सगळ्यांक आमकां सत्कार केलो. आमचे बऱ्यापैकी आमचे जेवणाची थंय त्यांनी हें केली आणि बरें दर्शन आमी दिसाक 8 दीस तेजे दर्शन महाराजाचे घेतले. जे लोक गेल्ले हांगासून न्हू ते म्हणटाले आमकां दर्शन मेळनासलें, पूण आमकां देवाच्या कृपेन दिसाक 2 फावटी सुद्दां दर्शन जालें. प्रेमानंद महाराजाच्या बाबतींत तुमी आयकलां आसतलें. प्रेमानंद महाराज कितलीं वर्सां जालीं? 18-22 वर्सां. आज 20 वर्सां जालीं किडनी लागली. प्रेमानंद महाराज म्हणटा पळय, अक्षरशः 22 वर्सां जालीं तेजी दोनूय किडनी फेल. दोनूय किडनी फेल. ताका कोणी सांगलें कितें, तुजी किडनी गेल्या, आयक नामस्मरण कर, भक्तीचो मार्ग धर. भक्तीच्या मार्गाक तो अयोध्या गेलो, मथुरा गेलो, वृंदावनान. आनी थंयसर तेणी प्रवचन दिवपाक स्टार्ट केलें. आयज सांगपाचें म्हणजे रातच्या 2 क
तो प्रेम मंदिर हा पळय, प्रेम मंदिरांच्यान आपल्या प्रवचन मठान येता 3 किलोमीटरची वाट हा. डेली चला येता तो रातच्या 2:00 आणि त्या टायमार हजारांनी लोक त्याचे दर्शन घेवपाक. ज्या मनशाची किडनी गेल्या तो मनीस आयज कितली वर्सां 22 वर्सां जाली फक्त नामस्मरणचेर आणि ते भक्तीच्या मार्गाचेर आहा तो. आणि कांयच नाही, इतलो पॉवरफुल हा म्हणजे तूं कोण चिंतत ना की हेच्यान किडनी गेल्या अशें ते प्रेमानंद महाराज. आज त्याचे प्रवचन ऐकपाक कितलो लोक येता. रातचो लोक येवन रातचो फुटपाथचेर न्हिदतात कित्याक सकाळ फुडें 2:00 उठून त्याचे दर्शन करतले म्हणून. सर अशा खुबश्या जाग्यांचेर पयले वयता आनी जे वारकरी जे देवाक वयतात पदयात्रा करतात ते येतकूच त्यांचे लोक पांय दर्शन घेतात किंवा पांयाक नमन करतात, चरण घेतात, पांय धुले वयता अशे खुबशे दृश्य दिसता आमकां. हे कित्या खातीर हे म्हाका विचारपाक जाय. प्रत्येक मनशाचो एक मनाची एक भावना म्हणजे आज हांव हांगा आहा, तुका देवान आफोवन येलो आपले कडेन, तूं थंय पावलो पूण हांव पावूंक ना. पूण हांव थंय पावना पूण तुजे पांयाचें दर्शन घेवन तरी म्हाका तितलें तरी सूख गावचें की बाबा म्हाका मातशें तरी म्हणजे एक 100रांसून 1% तरी सूख म्हाका गावलें म्हणजे देवाचें दर्शन जालें. ही भावना हीच आमी भावना आसता. पदयात्रेक वयतले न्हू, लोक आपल्या हॉटेलार आपल्या खंयच्या घरान आमकां आपयतले, बसा म्हूण सांगतले. हेचें कारण कितें? ते पावना न्हू, आमी वयता न्हू, आमचे दर्शनान तरी आपूण थंय पावतले अशें तेंकां दिसता तें. गुण म्हणजे कितें? वायट विचारान न्हू. तेचें घर आसतालें 3 किलोमिटर फुडें भितून. तो म्हणटालो की थंयसर म्हणटा शॉर्टकट आहा वाट, तुमकां आपूण जेवण दिता नाश्ता तशें म्हणजे आपल्या दाराक तुमचे पांय पांय लागचे लागचो. हो तेंचो हेतू आसलो. पूण आमकां ते शक्य नासलें की 3 किलोमिटर चल 3 किलोमिटर यो 6 तेंचे किलोमिटर 6 वाटतालें. किलोमिटर जाले. 6 किलोमिटर जवळ जवळ आमचे 1.5 वर शक्य नासलें. पूण लोकांची भावना कितें की वारकऱ्यांचो पांय आमच्या घराक लागचो. वाटेक कोणी एक शॉप स्टार्ट केलें, नवीन शॉप ओपनिंग केल्लें. तेणें आमकां सगळ्यांक आफोवन व्हेलें भितून, च्या दिली. रोडाक न्हू कांय फरक पडना. थंय बसले आमी च्या घेतले फुडें गेले. आनी प्रत्येकाची एक भावना की बाबा वारकऱ्याचो पांयाचें दर्शन घेतल्या उपरांत तितलें आपणाक एक भाग्य. ह्या हेतून ते पुजा करतात, कोण पांय धुतात, कोण अक्षरशः पांयार घालून घेतात. हो तेंचो फक्त एक मनाची भावना की बाबा हो देवाक वचून येयला, आमी अजून पावोंक ना. पूण त्याच्या धर्मान तरी आपणाक तेचें दर्शन गावलें. एक गोंय दृश्य भायर समाजान गेल्लो आसा तुमच्या खातीर म्हणजे वारकरी तांच्या खातीरच गेल्लो आसा आनी अशेंच जर हे दृश्य आमचे बऱ्या भाशेन भायर पावपाक जाय जाल्यार येणाऱ्या पिढींत म्हणजे येणाऱ्या युगान कितें करपाक जाय वा कशें कितें करपाक जाय. आमचे जाल्यार इतलेंच म्हणणें की आज मेरेन हेच्या पयलीं गोंयच्या बाबतींत जे बॉलिवूडाक लागून जे आमचें गोंयचें नांव पिड्यार जाला, पाड जाला, फक्त बॉलिवूडाक लागून. वचत थंयसर आमकां एका नजरेन पळयता कित्याक गोवा म्हणजे एक फक्त एन्जॉयमेंट. थंय आमी अशी मेसेज दिल्या की गोंयान एन्जॉयमेंट न्हू धार्मिकताय खूब आहा. धार्मिकताय आमचें खूब नांव आहा. बदलांक जाय. आनी आज जर आमी जर फुडें सरून करतात जरी ते तेवटेंचे भुरगे जर इतले तांकां प्रोत्साहन जाल्यार आमच्या पिडींक फुडल्या पिडींक कित्याक नाका. आमच्या फाटल्या पिडीकूय आमकां इतलेंच सांगपाचें आहा की खरोखरीच फुडें जर तुमकां हिंदू राष्ट्र जाय आतांच जागे जावपाक जाय, फुडें न्हू. आज धाकटे धाकटे भुरगे जर जागे जायच जाल्यार फुडें हिंदू राष्ट्र चिंतूच नाका. आनी जातले म्हणजे जातले पूण फक्त हे फुडले पिडीचेर आहा. पिक्चरां खेळ हे सगळें सोडून दिवपाचें. आतां पळय वचत ते व्हडले व्हडले एक्टर गेमींचे ऍड करतात पूण ते गेमीन कितलें नुकसान आहा ते आमचो भुरग्यांचे आवय बापूय चिंतिनात. सादी सांगपाची एकूच गोश्ट प्रत्येक घरान सकाळची जर हनुमान चालिसा जर लायत आनी ती जर भुरग्यांच्या कानार पडत म्हाका दिसता 25% भुरगे तरी न्हू भक्तीच्या मार्गार वयतले. 25% खूबच जाले सर. हय थंय न्हू भंडारा म्हूण आसता. भंडारा म्हणजे कितें ते म्हाका तरी खबर नासलें. भंडारा कित्याक म्हणटा कितें तें. आमी ज्या जाग्यार रोवल्ले पळय शरयू नदीच्या काठी थंय बोर्ड आसलो थंय भंडारा म्हणून आनी कांय संस्था मेळोन तो भंडारा करतात. भंडारा म्हणजे जेवण आसता थंय. आमी जाणा भंडारा म्हणजे कसलो तरी प्रसाद आसतलो म्हणून आमच्या फुड्यान तसो नासलो. भंडारा म्हणजे पूर्ण जेवण आसलें तें रायस आसलें, महाप्रसाद आसलो तो. आनी कितलेशेच लोक लायनीक आसले. जाल्यार म्हणलें आमी लायनीक रावया म्हटल्यार आमी तो घेतलो. परत फुडें वयता जाल्यार आनीक भंडारा दिसलो. ही जाली रातची खबर. परत सकाळीं उठल्या नंतर ज्या जाग्यार आमी रोवल्यो न्हू
सहज उठान हांव म्हाका सकाळची मातशी थोडीशी म्हणल्यार प्रॅक्टीस करया म्हणून एक 5 मिनटां चालपाक भायर सरलो जाल्यार थंय सगळी कडेन नाचता आनी अक्षरशः रोडार आफोवन व्हरतात. कितलो लोकांचो लिमिटेड ना. एक सारको लोक थंय वचत आसता आनी ती तर सारकी आग्रह करतात नाचता घ्या म्हणून अशें. आनी पूर्ण अयोध्येक तें दर्शन घेतलें. म्हणजे जर तुज्या बोल्सा म्हणजे एक प्रकारचो तो रामाचीच कायद्याची कृपा आसतली ती अशें हांव म्हणटा. इतक्या लोकांक जेवण जावं च्या पाणी दिवप म्हणजे फकाणाची गोश्ट ना. थंय लिमीट ना. अमकें जाल्यार आतां पुरे अशें ना. चालूच आसता तें कंटिन्यू. सर म्हाका असो एक आनी एक प्रश्न तकलेन सुचता. एक तुमी चिंतलेलें आसतलें की तुमी सगळे जाण नियोजन करून गेल्ले किंवा नियोजन करून आतां ताचेर वयचें पडटा. तेन्ना श्रीरामान कशें गेला आसतलें काय असो प्रश्न पडटा. श्रीरामाची तेन्ना परिस्थिती येयली कित्याक लागून ती सगळ्यांक खबर आहा. पण तो जेन्ना वनवासाक भायर सरोन गेलो आनी आमी फक्त एक इतिहासान वाचलेले 12 वर्सां वनवास आनी 2 वर्सां अज्ञातवास ना 14 वर्सां वनवास. 14 वर्सां जे रामान वनवास काडला ते वनवासान रामान कितें खाल्लें आनी कितें पियेलें आसतलें. आमकां आतां सगळ्यो सोयी आहा. वचत थंयसर आमी च्या पियेतात, बिस्कीट खातात, कोल्ड ड्रिंक पियेतात. पूण राम फक्त कंदमुळां खावन रावतालो. आनी अशेंच आमी चलता एक दीस आमी शॉर्टकट वयताले. फातोडी 4:00 4:30 उठून आमी वचपाक एक शॉर्टकट मारलो. सबंद वाटेक जवळ जवळ 3 वरां जाली. एक चायेचो गाडो ना. तेन्ना आमी हीच वाटेक आमची चर्चा की एकटो विचारता चायेचो गाडो ना. आमी म्हणटा हांगासर चायेचो गाडो सोदतात. पूण राम जेन्ना वनवासान भोंवतालो तेन्ना तो कितें खातालो? कंदमुळां खातालो. एक दीस तिका शबरी गावली. शबरीन बोरां दिली. हांवें आमच्या एकट्या पार्टनरान म्हटलें कितें च्या बी कांयच ना मरे. हांवें ताका फकाणांनी कितें म्हटलें मातसो राव म्हटलें. फुडें म्हाजे चुलतेचें घर आहा, मावशेचें घर आहा. सहज आनी मातसो राव फुडें मावशेचें घर आहा. मातशें फुडें गेले. बोरीचें झाड गावलें, बोरां खाल्लीं. खंय रे मावशेचें घर? मातसो फुडें राव मातशें म्हाजें मावशेचें घर आहा. थंय तुका च्या गावतली. अशें करता न्हू एक अर्द्या वरा भितर खरोखरीच एक बायल भायर येयली. कहाँ जा रहे हो बेटा? भाई साले आम्ही अच्छा नाश्ता करो. तेणी आमकां च्या, लाडू, फरसाण हे दिले. म्हणजे खरोखरच ती शबरी जावन तशी रामाच्या भेटीक बोरां घेवन येयल्ली अशी ती आमकां. कित्याक सबंद वाटेक आमकां कांयच 3 वरां अक्षरशः आमी चलताले. पाणयाचो घोट नासलो. पाणयाचो घोट पासून देव नासलो. ती आमकां थंयसर येता, भितून आपोवन व्हरता, च्या दिता, लाडू दिता. खरोखरच हो सगळो रामाचो चमत्कार. राम तेन्ना पळय रामान तेन्ना आमची विचाराच्या पलीकडे आहा. कंदमुळां खावन 14 वर्सां काडप आमचे कडेन 2 म्हयने जायना. मरे एक बोध घेण्यासारखो आसा की आजचो मनीस निसर्गाच्या विरुद्ध गेला. जर जे निसर्गान मेळटा ते जर खाशीत न्हू तुज्या हेल्थाक कसलोच धोको ना. कारण राम निसर्गान जे कितें मेळ्ळा तेचेर तो जाता. आतां तुका जर बारीक जर विचार करशीत जाल्यार आमचो देह आसा न्हू तो मांसाहारी न्हू शाकाहारी. मान्य करता? मांसाहारी देहान जे मांसाहारी प्राणी असतात तांकां सोय आसतात मांस कट करपाक. म्हटल्यार आमचो जर विचार केला आमच्या सोय ना आसत. फक्त चावान खावपाचें अन्न म्हणजे आमचो देह शाकाहारी. आनी जर तूं निसर्गान मेळटा ते खायत रावशीत जाल्यार तुका 100 वर्सां कसलोच धोको ना आसा. म्हटल्यार आमी सगळे निसर्गाच्या विरुद्ध वयता. परत येवपाक जाय आमी. निसर्गाच्या विरुद्ध वयता. निसर्गान मेळटा ते कांयच खायना तेचेर आनीक प्रक्रिया करता. डायरेक्ट खावंक वचना. आतां फॉर एक्झाम्पल पोटॅटो डायरेक्ट कोण खावचो ना न्हू ताका आनीक फ्राय करता. फ्राय करून खातात. म्हणजे आसा त्या पद्दतीन खाशीत जाल्यार तुवें हेल्थ बरें उरता. आनी आजच्या लोकांक व्यायामाचो भयानक अभाव आसा. फक्त खावपाक जाय. जितको फास्ट फूड खाता तितलोच फास्ट वयता तो. येस. तुमची अनुभूती म्हाका खुबशी आनी आयकोंक जाय दिसताच. पण एक वेळाचो भान दवरून हांव समाप्त करता. एक्चुअली पूण एकूच मेसेज दिवंक सोदता. आमच्या गोंया म्हणजे गोवाच्या धर्तीचेर एक मेसेज दिवंक सोदता. आमच्या गोंयान देवळां खूब आहात.
देवळां खूब आहात. प्रत्येक देवस्थानाच्या जी कमिटी असता तांकां एक सांगूंक सोदता की डेली सकाळची फक्त 15 मिनटां डेली आपापल्या देवळांनी हनुमान चालिसाची जर वाजयली, ती हनुमान चालिसा सबंद वाड्याचेर सगळ्या लोकांच्या कानान पडटली आणि हेचो इतको इफेक्ट पडटलो की फुडली पिढी खरोखरच कितें तरी करूंक शकतली. कित्याक आनी दुसरें म्हणजे देवस्थानाच्या फंक्शनाक ऑर्केस्ट्रा बी ती बंद करपाची. ऑर्केस्ट्रा म्हणजे आमची संस्कृती न्हू. ऑर्केस्ट्रा संस्कृती न्हू. जाता तितले सांस्कृतीक कार्यक्रम करपाचे. सांस्कृतीक कार्यक्रम खूब आहात. कला अकादमीचे गावतात, कीर्तनां गावतात, खूब आहात. जाता तितली संस्कृतीन जर चलात, लोकांक जी बॅड मेसेज पावल्या की गोवा आमचो असो, गोवा आमचो तसो, हे लोकांची विरुद्ध जावंक जाय. आज आमी जवळ जवळ 60 दिसांनी लोकांक इतलें दाखोवन दिलें की गोंयांत तसलेंच कांय ना, भक्ती मार्ग खूब आहा. तशेंच सगळे प्रत्येक देवस्थानाक हांव मागता की एक प्रत्येकान जर डेली एकूच जर सॉंग ते हनुमान चालिसा आयकत, सगळ्या वाड्यार सगळ्या लोकांच्या कानान शब्द पडटात आनी ते शब्द म्हणजे बेश्टे न्हू. हनुमान चालिसा कानान पडप काय तेजेर इफेक्ट जावकूच जाय. इतलेंच. जय श्रीराम. जय श्रीराम. 2024 ही आमची ऐतिहासिक पदयात्रा झाली. गोवा ते अयोध्या, अयोध्येच्यान मथुरा ही आमची ऐतिहासिक पदयात्रा झाली आणि ही आयुष्यातली आमच्या पहिली आणि शेवटची आमच्या आयुष्यातली. परत केन्ना जावची ना अशें म्हणना. कोण तरी काडीत आमी आसा सपोर्टाक जाय जाल्यार, पूण आमच्या आयुष्यातली. कित्याक आमकां ती आयुश्यान एकूच करूंक जाय आसली. इतले लागीना आनी इतले इजी ना. परत केन्ना जातली काय खबर ना. पूण कशी आसूं, ही आमचे कडल्यान ही पदयात्रा ही जावन गेली. आमी जे आयोजन केले त्या आयोजन आमी सत्यान उतरले आनी ती आमी पदयात्रा आमी करून दाखयली आनी आमचे काम व्यवस्थितपणे पार पडले. आमच्या गोंयकार भावांनी भयणींनी आमकां खूब सपोर्ट केलो. गोंयच्यान अयोध्ये मेरेन सुद्धा लोकांनी आमकां खूब सपोर्ट केलो, म्हणून ही पदयात्रा जावंक पावली. ह्या सगळ्यांचे आमी मना काळजांतल्यान धन्यवाद मानता आनी हे आमचो प्रोग्राम सोंपयता. जय श्रीराम. जय श्रीराम. जय श्रीराम. जय श्रीराम. जय श्रीराम. जय श्रीराम.